सांग नाव कितें? देवान ओके. कितें जालें आय तुका आतां? तूं एकलोच रावता कितें? एकटेच रावता. आनी जेवण बीन कितें करता तूं? जेवण चुलीरूच करी. चलूच कर. आनी कितें आसा घरान तुज्या भितर आतां? भितर तपले बीन आहा. ओके. आनी घर कितें जालां तुजें आतां? घर ते काळेंच जाला. ओके. मोडोंक पावला. ओके. कोणाचोच आदार ना तुका? कोणाचो ना. ओके. आतां कितलीं वर्सां जालीं तूं आतां हांगा रावता? जातली 2 जातली. ओके. आनी आतां तुका कोण आदार करतालो ह्या दिसांनी? कोणेय बीन जी. ओके. आनी तेजेर तूं आसतालो? हय. आनी जेवण कितें करतालो तूं? जेवण तेच म्हणून. ओके. तूं रांदतालो आनी हें करतालो. आनी ही येताली तुज्या आदाराक येताली? येताली. ओके. येताली. आनी आतां तूं खंय वेता आतां तूं? स्ट्रीट प्रोविडन्सान थंय रावतलोय तूं? राव. ओके. म्हजें नांव लिजा डिसोजा. आमी SSVP सेंट विन्संट डी पॉल लुकासांय आहा. आमी ताका हेल्प करतात. तेजे आवयकूय आमी हेल्प करताली. ती पिड्या जाली, एक 7 वर्सां जाली. तो एकलोच रावता. तो कामाक केन्ना गेल्यार कोण व्हरता ताका आनी ताका 100, 150, 200 दिवन फटयतात. एंड ही कॅनॉट मॅनेज ऑन हीज ओन. तो कितें रांदता ते जेवपाचें सारकें न्हू. एंड आतां तेजें घर सारकेंच मोडटा. लास्ट टायम कोणेन मेळोन प्लास्टीक घातलेलें. तें प्लास्टीक आतां पळोवंक शकता तुमी भायल्यान की सगळें पिजलां आनी सगळे वाशे नोय बी लांबता. तो एनी टायम तें मोडोन आनी तो उरलो भितर जाल्यार इट वील बी व्हेरी डिफिकल्ट एंड इट इज व्हेरी डेंजरस ऑल्सो. सो आमी सगळ्यांनी मेळोन इवन आमी शेजाऱ्या कडेन बी उलोवन हें केलां की ताका स्ट्रीट प्रोविडंट फंडान घालपाक, तेजे हेल्थ वायज तेजे फ्युचर बरो जावपाक म्हूण. सो आमकां तेंच्यांनी हेल्प दिला. ताका लागून आमी थँक्यू म्हणटा की ताका व्हरतात आनी ताका ट्रिटमेंट करतले आनी सगळें बरे भाशेन जातलें म्हूण आमी वी आर प्रेइंग फॉर दॅट. थँक्यू. जेवण कितें जातालें तेजें? जेवणाक ताका हांवें सांगलें न्हू. जेवण तेजें तो शीत करता, कोडी करता उदका भाशेन. ते जोयना तो केन्नाय आमी येवन पयलें जाल्यार तेजें शीत तोहेंच आसता. ताका वास मारलेलो आसता. तेजी आयदनां साफ ना. ते भितर पयशे जाल्यार मे बी विडियो आसतलो भितरलो तेजो की ही इज हायजीन म्हणल्यार कांय ना तेजें. आनी तो हो चुट्टांनी बी रांदता. ते जेवण जेवपाचें न्हू. ते चुट्टांचो वास येता जेवणाक. बिकॉज ताका गॅस ना, लायट ना, वॉटर कनेक्शन ना, टॉयलेट ना, कांय ना ताका. सो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर हिम टू स्टे अलोन ऑल्सो. एंड तरी पूण तो रावता. देव जाणा. सो आयज तुमी आतां कसो आदार दितात ताका? आतां आमी ताका म्हयन्याचे म्हयने कितें रेशन बी दिताली एज सेंट विन्संट डी पॉल. बट आतां आमी ते बंद करची ना. इफ ताका जाय कितें जाल्यार आमचे वाटेन ताका सगळो हेल्प आसतलो. बट आतां ताका घर मोडपाक ते लाखांनी आहा वीच वी कॅनॉट अफोर्ड टू यू नो. बट स्टील वी वील ट्राय. इफ वी कॅन वील ट्राय आवर बेस्ट. तो इश्टानो, म्हजें नांव जोझफ फेर्नांडीस. आतां आमी उकासांय आयिल्लीं आसा आनी हो जावन आसा म्हजे सायडीक आसा तो देवानंद. आनी हांव पयलेच फावटी जेन्ना म्हाका खबर कळली स्ट्रीट प्रोविडन्साक, तर आमी हेका आदार करपाचें म्हणून चिंतलें. आदार करतलो जाल्यार हांव ह्या घरांत आयलो तेच्या आनी सोदीत आयलो. पळयत जाल्यार तेजे पयलेच म्हजी नदर तेच्या घराचेर गेली. तें घर केन्ना मोडटलें, आयज मोडटलें की फाल्यां मोडटलें हें म्हाका दिसून येयलें. हांव भितर गेलो जाल्यार थोडे व्हॉलंटियर्स या इगोर्जेचे कसाय पॅरिशनर्स थोडे आहले ताका आदार करता पळय ते आहले भितर. जेन्ना हांव भितर गेलो तेन्ना पयलीं सगळो काळोख, लायट ना, उदक ना. आनी लायट आनी उदक ना म्हणटच थोडे जाणां तरी दिये तरी पेटयताले. पूण हेजे लागीं दिवोय ना. तो एक लॅम्प आहली, तो लॅम्प तो जवयता आनी तो आपल्याचे दीस सारतालो. नको तो आयज आपलो दीस निमणो आनी जियेतलो, कित्याक तेजें घर केन्नाय मोडोंक शकता.
ताजें जेवण ओपन करून हांवें पयलें तेन्ना तेजें जेवण हांव नको कोण तसलें जेवण जेवतलो, तेजे लागीं घडना जेवण हाडपाक आनी रांदपाक, आनी तो एकलोच रावता, कोणाचोच आदार ना. तर आमी आतां ताका स्ट्रीट प्रोविडन्स हाका आमी वतात आनी तेजें डॉक्युमेंटेशन करतले आनी ताका आमी एका होम्सान आमी घालतले आनी तुमी मागीर पळोवंक शकतात तो कशे भाशेन चेंज जातलो आनी स्ट्रीट प्रोविडन्सात रावन कितली तेजें बरेपण जातलें लायफान. तो आतां रावता काळोखान, तेज्या लायफान उजवाड येतलो. आतां हें करतलें जाल्यार आमकां तुमचो आदार जाय. आमी तुमच्या आदाराक रावता. ताजी एकलीच भयण आसा हांगासर लागींच रावता, ती गरीब, तिजे लागीं घडो नाका पळोवपाक. हें घर मोडोंक पावलां, आयज ना जाल्यार फाल्यां तरी मोडटलेंच अशें हें घराची परिस्थिती आतां आसा. तर तुमकां सगळ्यां लागीं मागता की ह्या देवानंदाक तुमी आदार दिवचो आनी हें घर तेजें तरी सांबाळपाक, कित्याक आयज ना जाल्यार फाल्यां मोडटलें, इतलेच तेजें वायट परिस्थिती जाल्ली आसा ह्या घराक. तर इतलेंच न्ही, तर आयज देवानंद म्हाका दिसता बरें डिसिजन घेतला स्टेट प्रोविडन्सान येवन. तुमी आयकलां आसतलें स्टेट प्रोविडन्सान येवन कितल्या जाणांक बरेपण जाल्लें आसा, कितले लोक बरो जाल्लो आसा. तर आयज देवानंद आमच्या बरोबर येता, आमी ताका पुलीस स्टेशनार व्हरतले, सगळे डॉक्युमेंट करतले आनी ताका स्ट्रीट प्रोविडन्सान धाडटले. तर आमी इतलें मागता लोकां लागीं, अशे जायती फॅमिली आसा, आमी हेल्प करूंक सोदता, तुमचो आदार आमकां जाय. चड देवानंदाक चडान चड देव बरें करून आनी तुमकांय सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं. माझे नाव सपनेश सालगांवकर, हांव मॅनेजर स्ट्रीट प्रोविडन्स. आनी आयची डेट हा 23 मार्च 2024. आयज एक पेशंट आमकां हॉल्डनसून एकटो पेशंट येयल्लो आयज आमचेशीन. ताका तेजे गांवकारांनी आनी तेजे जे नेबर्स आहा तेंच्यांनी तांकां म्हापशा पुलीस स्टेशनार हाडलेलो. सो म्हाका सराचो फोन येयल्लो की वचून थंयसर म्हापशा पुलीस स्टेशनार पळय एक पेशंट एक मनीस येयला थिंगा, तो तेजी मातशी स्टडी कर कितें तें. सो आमी ताका पळयलें. सो ताका एक हिस्ट्री आहा की ही इज लिटल बीट मेंटली डिजेबल. ओके, वी कॅन नोटीस तेज्या बिहेवियर वयल्यान ही टॉक्स टू हिमसेल्फ, तो आपल्या वांगडा उलयता. सो ताका कितें तरी हिस्ट्री आहा. सो ताका आमी आतां आयज ताका आमी आमच्या हातून घेतलो शेल्टर होमान आनी माय बी ट्युजडे आमी ताका IPH बीन व्हरतले चॅकअपा खातीर. बट तेजी हिस्ट्री कितें आहा ती गांवच्या लोकांनी जी सांगल्या आमकां तेजे वयल्यान जी आमकां खबर आहा कळल्या पळय तेजो कोण ना. सो तेजो कोण ना म्हणून आमी ताका आमच्या हातून थ्रू पुलीस एडमीट केलो, पुलीस एनर्जी. फुडलें कितें जातलें तेजें मागीर पळय, फुडलें तुका हांव तेजें फुडलें कितें जाता तें हांव सांगूंक जायना. पळय, आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाच्यान उलयता बाबा असल्या लोकांक खातीर आमी कितें करता. आमी शेल्टर दिता, आमकां प्रॉब्लम ना. म्हाका सर फोन करता बाबा असले पेशंट आहा तांकां कितें, ते सर पेशंट आहा म्हणटकूच तांकां आमकां घेवचेच पडटा. मात हेजे फुडें तेंचें कितें, तेजें कोण, ताका कोण पळयतलो, तांकां आमी काय ताका लायफ टायम पळोवपाचें काय कितें करपाचें, कित्याक ताका फॅमिलीच ना म्हणटा ताका आनी कितें करपाचें ताका. आनी प्लस तो म्हाका दिसता तो मेंटल डिजेबिलिटी आहा, तें आमकां ट्युजडे कन्फर्म जातलें, ते एसेसमेंटाक व्हरतकूच. हेजेर सरकारान कितें तरी करपाचें. पळय आतां ऑलरेडी आमचे कडेन 185 जाले इनमेट्स इन टोटल इन ऑल 10 हावजीस वी हॅव 185. एवरी डे फोन कॉल्स आसता, एवरी डे कोण ना कोण क्वेरी घेवन येता विचारपाक. सो बाय लास्ट वीक एटलीस्ट ह्या विकान आमी एक 3 जाणांक आमी रेस्क्यू केल्या.